गोयची कला अकादमीची जी रंगमेळ संस्था आसा ताणी कितलीशींच वर्सां दर्जेदार नाटकां गोंयच्या प्रेक्षकांक दिल्लीं आसा. तशें गोंयांतूच न्हय तर गोंया भायर आनी देशा भायर प्रयोग केल्ले आसा, जाका लागून कला अकादमीचें नांव कला आनी संस्कृतीच्या मळार एक वेगळ्या पावंड्यार व्हरपाक खूब मोठो वांटो आसा. गोवा कला अकादमीक लोक खूब आदरान पळयतात हातूंत रंगमेळाचो खूब म्हत्वाचो वांटो आसा हें कोण न्हयकारपाक शकना. त्या भायर रंगमेळान खूब दर्जेदार अशे तंत्रज्ञ आनी कलाकार दिल्यात. अशें म्हणूंक शकता की बरो सुजाण आनी बरो रसीक तयार करपाक जाका वेगळ्या आयामान रसिकांक नाटक पळोवपाक मजत केली ती म्हणजे रंगमेळान. रंगमेळ सारकी संस्था खंयच्याय राज्यान आसप वा टिकप खूब म्हत्वाची आसा. कांय वर्सां फाटीं ही रंगमेळ संस्था बंद जाल्ली, पूण ह्या वर्सा ती परत सुरू जाल्या आनी ही गोंयच्या कलाकारांक खूब खोशयेची गजाल. कांय दर्जेदार कलाकारांक घेवन रंगमेळान ऋषिकेश सुलभ हांणी बरयल्लें, सुशांत नायक हांणी बसयल्लें भगवान बिरसा मुंडाचेर आदारीत धरती आबा हें नाटक कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरांत सादर केलें. मारुया एक नदर आनी आयकुया प्रेक्षक, कलाकार, दिग्दर्शक हांचे बायट्स. सर तुमी आतांच नाटकाक आशिल्ले जे बिरसा मुंडा हांचेर आदारीत आशिल्ले. सो नाटका बद्दल तुमकां कितें सांगिनशें दिसता? खूब वर्सांनी कला अकादमीच्या रेपर्टरी कंपनीचें एक नाटक पळोवपाक मेळ्ळा. तो एक खूब बरो योग आनी तो योग असो की सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलान ह्या नाटकाचो प्रयोग जाला हांगा कला अकादमीन. ह्या खातीर म्हाका चड बरें दिसलें तें पळोवपाक, कित्याक फक्त गोंयकारांकच न्ही तर हांगा आयिल्ल्या सगळ्या डेलिगेट्सांक तें पळोवपाक मेळ्ळा. दुसरी गजाल म्हळ्यार ऋषिकेश सुलभ हांची ही संहिता खूब ताची व्याप्ती खूब व्हडली आसा. तरी पूण आमचे दिग्दर्शक सुशांत नाईक हांणी खूब सुंदर पद्दतीन कोरियोग्राफ केला आख्खें नाटक आनी तांकां बरो म्हणजे सपोर्टूय मेळ्ळा आर्टिस्टांचो. आय वूड एप्रिशिएट मयूर मयेकर, शांताराम पवार, मागीर ताचे कॉस्ट्युम्स आलिशा, लायट्स चेतन, मागीर सेट्स आमचो कापडी बाब, ह्या सगळ्यांनी ताका खूब बरो आदार केला आनी अर्थातूच वेल रिहर्स्ड प्रोडक्शन अशें आसा. जी आमची जी म्हणजे कितें परंपरा आसा किंवा जो इतिहास आसा तो अशा पद्दतीन नाट्य रुपान जेन्ना आमी सादर करतात तेन्ना तो अधिक प्रभावी पद्दतीन लोकां मेरेन पावता अशें म्हाका दिसता. आनी त्या एका पॉयंटाचेर हें नाटक खूब बऱ्या तरेन यशस्वी जालां आनी आय एम व्हेरी हॅपी अँड आय विश ऑल द बेस्ट आमच्या कला अकादमीच्या रेपर्टरी कंपनीक. अशें म्हणटा आमचे आतां आशिल्ले ते सगळे गोंयचे आर्टिस्ट आशिल्ले आनी नाटक आशिल्लें हिंदीन. सो लँग्वेजी बद्दल तुमी कितें सांगूंक सोदता? कारण खूब जाण म्हणटा की गोंयकारांक हिंदी किंवा मराठी उलोवपाक किंवा नाटकान सुद्दां थोड्यांचें कळटा. सो तुमकां कितें फील जालें तशें? एक म्हणजे भाशेंत ती सुद्दां रंगमंचीय भाशा आसूनी किंवा साहित्य प्रकारांतूय शुद्ध अशुद्ध अशें कांय आसना. जो व्यक्त जाता, ज्या पद्दतीन व्यक्त जाता ती ताची भास. आनी त्या दृश्टीन सुद्दां लेखकान ज्या पद्दतीन हें नाटक बरयलां ताका पुराय सगळ्या टिमीन न्याय दिला, सगळ्या आर्टिस्टांनी न्याय दिला आनी तितलेंच जाय न्ही नाटकांतल्यान. तातूंत आमी कितें व्याकरण किंवा शुद्धता अशुद्धता हो प्रश्नच येना आनी हो प्रश्न नाटकाक तर लागत ना अशें म्हाका दिसता. आनी आय एम व्हेरी हॅपी विथ द आउटपूट. ओके, देव बरें करूं. देव बरें करूं. सुशांत, आतां जें नाटक जालें धरती आबा ताजें तुमी डिरेक्शन केलां. सो तुमकां कित्याक दिसलें की होच टॉपीक घेवन नाटक करचें कशें? खरें म्हणल्यार रेपर्टरी एक फाटीं 4-5 वर्सां बंद आशिल्ली आनी ती चालू करचो असो एक प्रयत्न सगळ्याच गोंयच्यान चालू आशिल्लो. तेन्ना ज्या वेळार रेपर्टरी चालू करना पयलें प्रोडक्शन कितें हाचो जेन्ना विचार जालो तेन्ना थोडीं नाटकां शॉर्टलिस्ट जाल्लीं. पूण भगवान बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती आशिल्ली. सो ताका लागून अशें दिसलें की हाच्या परस बरें नाटक आनी आमकां मेळूं शकना आनी हिंदी नाटक केलें जेणे करून तें म्हणजे नॅशनली वेगळे वेगळे फेस्टिवलचे जाता तातूंत तें करपाक मेळटलें. म्हणून आमी धरती आबा हें नाटक काडलें जें बिरसा मुंडांचेर आदारीत आसा. सो तुमकां कितें डिफिकल्टीज आतां तें हिंदीन आसा. सो कितें तुमकां कशें कितें आशिल्लें तुमचें म्हणजे सिलेक्शन जावं? आर्टिस्ट ऑडिशन घेतिल्लें
सो आनी चडशे थिएटर केल्ले मनीस आशिल्ले. सो ओवरऑल आमी कास्टींग जेन्ना केलें पळय चडशे थिएटर जे केल्ले भुरगे आसा तांकां भोवतेक आपोवन तांचो लूक टेस्ट घेतलो आनी ताजे वयल्यान बरेचशे ताका लागून आमकां भाशेचो किंवा बाकीचे बेजिक्स जे लागता पळय ताजेर व्हडलेशे त्रास जाले ना. सो सगळे ट्रेन्ड आर्टिस्ट आशिल्ले आनी ताजे बरोबर एक थोडे एमेच्युअर आर्टिस्ट अशें करून तो एक बॅलन्स ट्रूप आमी तयार केलो. ओके. तुमकां ऑडियन्साचो कसो हे मेळ्ळा? रिस्पॉन्स खूब सुंदर आसा. तो दुसरो शो. पयलो काणकोण जाल्लो. भगवान बिरसा मुंडांची रॅली आशिल्ली त्या संदर्भान काणकोणच्या ऑडियन्सांनी ताका बरो रिस्पॉन्स दिल्लो आनी हांगा एक वेगळो सेरेंडिपिटीचो एक वेगळो ऑडियन्स आसा, क्रीम ऑडियन्स जाका आमी समजून. सो ओवरऑल जो ताजे रिपोर्ट्स किंवा रिस्पॉन्स येता तो सुंदर येता. ओके. फुडें खूब प्रयोग करीन अशें दिसता. सो तुमी गोंयानूच करतले काय गोंया भायर? ना भायरूय ऑलरेडी म्हाका दिसता 2-3 कडेन शेड्यूल लागपाचो आसा. फक्त डेट्स कन्फर्म जावपाचे आसा. चंद्रपूर आसा, उदयपूर आसा आनी नागपूर आसा, तशेंच मुंबय आनी चड करून म्हाका दिसता दिल्ली बेगीनूच आदिरंग जो महोत्सव जाता ताकाय हें नाटक सिलेक्ट जाता अशें आमकां कळ्ळां. कन्फर्मेशन वेटींग आसा. तुम्ही म्हटलें की रेपॉट्री सुरू करच्या पयलीं तुमी हें एक केलां, सो रेपॉट्री बेगीनूच सुरू जावपाची आसा. रेपॉट्री तशी कायद्यान सुरू जाली, फक्त म्हाका दिसता नवें वर्स जें येता फायनान्शियली तेन्ना म्हणजे ऑलरेडी प्रोसेसूय चालू जालो आनी ती स्क्रुटनी जावन बेगीनूच आर्टिस्ट फूल टायम आर्टिस्ट घेवपा खातीर म्हाका दिसता एप्लिकेशन्स येतली. सो फूल डे आसतली? फूल डे आसतली. पयलीं टायमाचेर सारकी? परत विचार जावं येता की ओके. कसो कितें आहा तो इट्स अ पॉलिसी डिसिजन. आनी तुमी जे पळय हांगा स्कूल ऑफ ड्रामा किंवा थिएटर आर्ट केल्ले त्या स्टुडंटांकूच घेतले काय? ना तातूंतय रेशो आसा, पण जवळ जवळ 75% स्कूल ऑफ ड्रामा केला ते आनी बाकीचे उरले ते बाकीचे. पूण जर तशे बरे येत किंवा हे कमी येत जाल्यार तसो डिपेंड्स ऑन 2 दिसाचो वर्कशॉप जाता आनी त्या उपरांत ते आर्टिस्ट सिलेक्ट करतात. आनी कितें एज लिमीट बीन अशें कितें आसता? एज लिमीट अशी व्हडली कांय ना ताका, म्हणजे डिपेंड्स. आतां पळोवंक जाय परत ताजी पॉलिसी कशी ठरतली. कावन्सिलूय नवेंच जालां आमचें आतां. म्हणजे ते फूल कावन्सील जशें जालें पॉलिसी डिसिजन घेवन ते ताजो टायमींग ताजे ओवरऑल बाकीची प्रक्रिया सगळी जातली. ओके. देव बरें करूं. थँक्यू. शांताराम, आतांच तुमचें नाटक जालें धरती आबा, जे बिरसा मुंडा हाजेर आदारीत आसा आनी तातूंत जो मेन कॅरेक्टर आसा बिरसा मुंडा तो तुमी प्ले केलात. तुमी तातूंत म्हणजे तो कॅरेक्टर तुमी केला. सो तुमकां कितें सांगनशें दिसता की म्हणजे कितें तुमकां डायरेक्टरान त्या रोलाक सिलेक्ट केलें, सो तुमकां कितें सांगनशें दिसता? खरेंच म्हाका आवडलो हो रोल करपाक आनी हांव खरेंच म्हणजे थँक्यू म्हणटा कला अकॅडमी आनी सुशांत नायक ताणें म्हाका सिलेक्ट केलो ह्या रोला खातीर म्हणून. हो रोल इज इतलो इजी ना करपाक, कित्याक तुवें पळयलां आसतलें की फूल एनर्जी स्टार्ट टू एंड आनी स्टार्ट टू एंड ऑल द वे ऑल द टायम ऑन स्टेज. तशें तें हें करप मातशें डिफिकल्ट आसलें, पण आमी रिहर्सल तशी घेतली. रिहर्सल करून बीन तेजेर काम केलें खूब. प्रत्येक मुवमेंट तेजे मागीर एक्सप्रेशन्स हेजेर काम करून मागीर आमी ती सादर केलो तो रोल. तो कॅरेक्टर आपल्या भितर घेवपाक पूण कितें बाकीची कितें स्टडी केली काय जस्ट डायरेक्टरान जशें सांगलां त्या प्रमाणे? स्टडी करचीच पडटा, कित्याक प्रत्येक कॅरेक्टर जेन्ना आमी करता तेन्ना एक डिटेल तेचे जो स्ट्रक्चर आसा, त्याचो जो ग्राफ आसा तो खंयसून स्टार्ट जाता कसो एंड जाता तो ग्राफ पळोवचो पडटा आनी स्टडी करची पडटा. आनी डायरेक्टर जो आसता तेजे कडल्यान फीडबॅक मेळटाच की अशें कर तशें नाका. हे कित्याक हांव चडसो डायरेक्टराचेर अवलंबून आसता चडसो, कित्याक तो जें सांगता तशें हांव करपाचो ट्राय करता. आनी प्लस मागीर एज एन एक्टर म्हाजी कितें जे स्टडी आसता किंवा म्हाजे कितें ग्राफ्स हांवें केल्ले आसता कॅरेक्टरा बद्दल तो विचार करून मागीर हांवें तें परफॉर्म केल्लें. सो भगवान बिरसा मुंडा जें म्हणटा त्या कॅरेक्टरा बद्दल कितें सांगिनशें दिसता? कितें सांगू तुका म्हणल्यार ही इज व्हेरी ग्रेट. म्हणजे त्या टायमार अशें तेणेन इंग्रजां वांगडा आमचे जमीनदारांतले आसले पळय आमचे इंडियेचे, मागीर बाकीचे ते बनिया म्हणटा, बाकीचे जातीवाद जे आसलो त्या टायमा वयलो त्या टायमार खूब जातीचेर खूब चलताले. त्या टायमार सगळ्यांक तेणेन हें करून सगळ्यांक वांगडा घेवन येदो व्हडलो रेवोल्युशन करप म्हणजे फकाणां न्हू. आनी तेजें जेन्ना हांव आतां नाटक करता आसतना म्हाका खूब ताचे कडल्यान शिकोवंक मेळ्ळें की त्या मनशान कशें कितें केलां आसतलें म्हणून. बट ही वॉज रियली ग्रेट. फ्रिडम फायटर, आपले जल जमीन जंगल हाचे सगळे राखप म्हणल्यार त्या टायमार खरें डिफिकल्ट आसलें, पण तेणेन ते सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन तेणें बरे तरेन काम केल्लें. ओके. थँक्यू. थँक्यू. अलिशा, आतांच धरती आबा जें नाटक जालें तितून तुवें कॉस्ट्युम्स केल्या आनी त्या टायमा वयले म्हणजे खंयच्या इयराचें आसतलें हें तुवें नाटक केलां ताका कितें आयडिया? ओके. त्या सेंच्युरींतले कॉस्ट्युम्स करप आनी तेय बीन गोंयांतले न्ही,
सो मध्य प्रदेश त्या सायडींतले. सो तुवें कशें कितें हें केलां? बेसिकली आमची टीम इतली बरी असली की लायक हांवें तांकां कायंड ऑफ डिझायन्स दिले रिसर्च बी करून लायक सगळे आमचे सोशल मिडिया मिडियम्स आसा यूट्यूब मागीर तेंची स्टोरी वाचली हिस्ट्री कितें आसली ती वाचली आनी तांकां डिझायन करून दिले हांवें मागीर कलर वायज आनी पॅटर्न वायज ते हांवें मागीर अशें रिहर्सल करून करून एवरीडे न्यू कितें ट्राय करून करून ऑटोमॅटिकली हो डिझायन येयलो प्लस आमी लायक चिंतलेले की तेंचे आतां लायक ड्रेपिंग स्टायल्स आसता ते पासून आमी रिसर्च केले आनी आमकां ती ड्रेपिंग स्टायल कशी आसप ते एकूय क्लू मेळनासलो मागीर फायनली आमी लायक तेंचे इमेजीस पळोवन फिगर आउट केले की ओके फायन अशी तेंची स्टायल आसतली आमी समवेर आमकां कोणें सांगलें की एक ड्रेपिंग आसा लायक त्या सायडीन बिहारच्या सायडीन एक ड्रेपिंग स्टायल अशी आसता सो आमी ती मागीर यूज केली आनी ती बरी दिसपाक लागली प्लस मागीर ते एक ट्रायबल कम्युनिटी ती सो ते मागीर न्यू कॉस्ट्युम्स ते सो ते मागीर बुरशे करप लायक आमकां जाय तेन्ना ते बुरशेच जायनासले नाका तेन्ना बुरशे जाताले तशें कितें जावपाक लागलें आमच्या बाबतीन बट अल्टिमेटली तो एक गेटअप येयलो एक अटायर दिसलो तेंचो. ओके. नाटका बद्दल कितें सांगूंक सोदता? नाटका बद्दल लायक कायंड ऑफ एक न्यू हिस्टॉरिकल फर्स्ट टायम हांवें केला असो लायक जो एक रियलिटीन कितें म्हणटात हांवें केन्ना अशें पार्टिसिपेट मे बी ह्या नाटकांनी अशें काम करूंक नासलें जे रियलिटीक कायंड ऑफ एटेस्ट आसतले सो एक ट्रायबल कम्युनिटी करपा खातीर एक न्यू एक्सपिरियन्स आसलो आनी हांव चड एक्सायटेड आसलें बिकॉज ते एक सुशांत भाई डिरेक्शन दितालो म्हणून प्लस माधुरी दिदी आसली इवन मयूर भाई आसलो हे आमचे सिनियर्स सो आनीकूय खूब सिनियर्स आसा आमचे इवन सदा सर आसा मागीर ज्ञानेश्वर बाई आसा खूब जाणां आसा सो म्हाका एक कायंड ऑफ एक्सायटमेंट आसलो की चले एक सिनियर्स आसा तेंच्या वांगडा काम करूंक फर्स्ट टायम काम केलां हांवें तेंच्या वांगडा चडशे जाणां कडेन फर्स्ट टायमूच आसा म्हाजें आनी प्लस आमचे रंगमेळ तेंचे लायक रिओपनिंग हो एक शो आसलो सो तेका लागून हांव ऑलरेडी रेपेटरीन आसलेलें पयलीं सो ती डिजॉल्व जाल्या उपरांत मागीर खूब अशें मिस जातालो की अरे आमची एक रेपेटरी कंपनी आसली गोंयची सो ती जेन्ना रिओपन जालें आनी हें नाटक आसा म्हूण सांगलें सो तो एक डिफरंटूच वेगळो एक एक्सपिरियन्स आसलो त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसलें. पयलीं रेपर्टरी जी आशिल्ली 2019 कितें तरी बंद जालें तूं आशिल्लें रेपर्टरीन सो आतां परत स्टार्ट जाता म्हणजे तूं ट्राय करतलें रेपर्टरी? मे बी अजून काही प्लॅन ना कित्याक ऑलरेडी म्हाजे खूब अशे लायन्ड अप आसा डिफरंट प्रोजेक्ट्स सो इफ तर ऑफकोर्स म्हाका तर एक चान्स मेळलो मे बी एक पार्ट टायम जाता ती जाल्यार हांव जॉयन जातलें. ओके. तूं एक बरें आर्टिस्ट सो आर्टिस्ट म्हणून काम करप आनी बॅकस्टेज म्हणजे जशें तुवें आतां कॉस्ट्यूम काम केलां तितून कितें फरक दिसता तुका? म्हाका दिसता बॅकस्टेज जे आसता न्ही आमी सदांच म्हणटा की आमी लायक बॅकस्टेज काम करप आमी फुडल्यान येना ऑडियन्साचे जाप करून मेनली एक्टर्सूच दिसपाक लागता बॅकस्टेज इफ चुकोन कितें बरें जालें मे बी एट्रेक्टीव दिसलें जाल्यार आमी नोटीस जाता बट आय फील की बॅकस्टेज डबल काम करचें पडटा आमकां बिकॉज ते सगळे लायक आर्टिस्ट एज एन एक्टर तुका तुजे रोल मे बी तुका कितें दिलें कॉस्ट्यूम डिझायनर मेकअप केलो तुका डिरेक्टरान सांगलें सो तूं तुजेरूच काम करूंक वता तो एक सर्कल जाता की लिमीट जाता की आपणाचो रोल आपणाचो कॅरेक्टर आनी एक कायंड ऑफ लिमीट एक सर्कल जाता बट एज अ बॅकस्टेज आर्टिस्ट तुका बाकीचे सगळे पळोवचें पडटा लायक एग्जाम्पल हांव कॉस्ट्यूम डिझायनर सो लायक म्हाका स्टेज कलर्स पळोवचे पडले मागीर तो स्टेज सेट डिझायन करपी आसा तेच्या कडेन डिस्कशन करप डिरेक्टरा कडेन डिस्कशन करप प्लस एक्टरांचो कम्फर्ट हे जे बाकीचे बारीक बारीक पॉयंट्स आसा पळय ते डिस्कस करून मागीर म्हाका कॉस्ट्यूम डिझायन करप सो ओवरऑल कितें आयडिया येतले ओवरऑल तो डिझायन कसो दिसतलो ते चिंतचें पडटा प्लस आनीकूय खूब बारीक अश्यो वस्तू आसता सो तो एक डिफरन्स आसता की ओके फायन एज अ बॅकस्टेज आर्टिस्ट आनी एक ऑन स्टेज आर्टिस्ट तो एक खूब असो फरक आसा. तुका खंयचें आवडटा? म्हाका दोनूय आवडटा बिकॉज हांवें दोनूय हितून एक्सपिरियन्स घेतलेले आसा एज अ एक्टरूय म्हाका खूब बरें दिसता म्हाका एक्टींग चड लायक जाता सो म्हाजे तो एक जॉनर कायंड ऑफ एक्टींग वायज दिलें जाल्यार म्हाका खूब आवडटा बट कॉस्ट्यूम करपाक एक वेगळीच मजा आसता एक बॅकस्टेज करपाक डिफरंटूच मजा आसता. हालीं आमी पळयलां की चडशे तूं कॉस्ट्युम्स करता. लास्ट टायम साई सराचें एक नाटक आशिल्लें तेकाय कॉस्ट्यूम केल्लें सो एक्टिंगा कडेन परत केन्ना वळटलें? एक्टींग मिन्स एक्चुली कॉस्ट्युमूच अशें न्हू म्हाका तेंच्यांनी दोनूय करपाक ऑफर दिल्लो सो म्हाका तें डिस्ट्रेक्शन नाका आसलें की कित्याक ऑलरेडी म्हाजे आनीकूय प्रोजेक्ट्स आसले
सो हांवें थिंगा पयलीं सांगलेलें म्हाजो हो एक प्रोजेक्ट आसा आनी हें कितें जाता की आमचें न्हू कायंड ऑफ डिसेंबर मंथ मे बी नोव्हेंबर स्टार्ट जालें की वांगडाच सगळें स्टार्ट जाता. सो हांवें ऑलरेडी आनी कितें पार्ट घेतलेलो आसलो, त्या खातीर हांवें साईज सराकूय सांगलेलें, नाल्यार साईज सर म्हाका फोर्स करतालो की तूं एक्टिंगूय कर, कॉस्ट्युमूय कर, मेकअपूय कर. ते म्हणले सर म्हाका एकूच कितें दी बिकॉज तें बरें जालें. इफ हांवें तुका प्रॉमीस केलें आनी मागीर लायक तें जायना म्हणलें जाल्यार ते आख्या टिमींग मार बसता तो. सो हांवें म्हणलें तूं एकूच कितें दी, हांव एकूच कितें करता. इवन सुशांत बाईन म्हाका म्हणटालो की तूं कोरसान एक एक्टींग पार्ट घे. बट आमचे मराठी नाटकाचे कोंकणी नाटकाचे कॉम्पिटिशन्साचे तयारी चालू आसली. सो तेतून एक्टींग करप आनी तेतूनय बाकीची करप. सो मागीर हांगासर म्हाका टायम मेळना जालो. सो हार्डली हांवें खूब फ्यू रिहर्सल्स दिल्या. सो त्या खातीर हांवें मागीर कॉस्ट्युमानूच पार्ट घेतलो. ओके, थँक्यू. थँक्यू. अनिकेत, धरती आबा ह्या नाटकान तुवें एक कॅरेक्टर केला. तुज्या कॅरेक्टरा बद्दल मातशें सांगूंक शकता? हांवें धरती आबा हें जें नाटक आसा ऋषिकेश सुलभ हांणी बरयल्लें आनी सुशांत नायक गोंयचो नामनेचो असो डिरेक्टर ताणें हें बसयलां. हांवें जो हितून पात्र केला तें बुडा डोंका आसा, तो मुखिया आसा आनी हें पात्र करता आसतना एक वेगळीच मजा आयली. ह्या होल नाटक भगवान बिरसा मुंडा हांचेर आधारीत आसा. सो तांच्या वांगडाच वावरपी हो बुडा डोंका जो म्हजो पात्र आसा तें आसा. आनी होल नाटकांत एक वेगळ्या तरेचें हें नाटक आयज सेरेंडिपिटी फेस्टिवलाक आमकां सादर करपाक मेळ्ळें आनी त्या सेरेंडिपिटी फेस्टिवलान ह्या नाटकांत म्हाका पात्र करपाक मेळ्ळें. सो म्हाका चड बरें दिसता. मेन म्हणजे आतां जें नाटक जालां तें रंगमेळ म्हणजे रेपर्टरी जी आसा, आनी अशें आयकूंक येयलां की रेपर्टरी परत सुरू जाता. तूं एक स्कूल ऑफ ड्रामाचो भुरगो पास आवट जाला. सो कितें तुका दिसता की परत तुवें रेपर्टरी जॉयन जावची, म्हणजे आतां सुरू जाता ती तुवें जॉयन करची अशें दिसता? जॉयन जावपाक काय ना हें दुसरी गोश्ट, पूण म्हाका दिसता रेपर्टरी ही सुरू जावप हे प्रत्येक गोंयकारां खातीर म्हाका दिसता अभिमानाची गोश्ट म्हटल्यार चुकीची वचची ना. कारण कलागदमीन फाटली कितलींशींच वर्सां रेपर्टरी कंपनी ही चालू आशिल्ली आनी बरी वेगवेगळ्या बऱ्या दर्ज्याची नाटकां रेपर्टरी कंपनीन, कलागदमी रेपर्टरी कंपनी रंगमेळ म्हणटा आमी, तांणी दिली. हातूंतल्यान मोठे गोंयचे नामनेचे अशे आर्टिस्टूय त्या रेपर्टरी कंपनीन काम करताले. सो म्हाका दिसता परतून नव्यान ही सुरू जाता. खरोखरच कलागदमीची म्हणजे कलागदमीन हो एक परतून चालू करून एक बरी पाऊल म्हाका दिसता फुडें मारला अशें म्हाका दिसता. सो तातूंतल्यान आमकां सगळ्या कलाकारांक म्हणजे म्हाका धरून बाकीच्या सगळ्या कलाकारांक जेंकां दिसता की रेपर्टरी कंपनीन काम करचें, कलागदमीक काम करचें, तांकां बरें जातलें. आनी स्पेशली आमी स्कूल ऑफ ड्रामा पास आवट जाल्ले जे भुरगे आसा तांकां परत एक कलागदमींतल्यान नवीन प्रोडक्शनान काम करपाची संद मेळटली अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता ह्या नाटकांतल्यान ही सुरवात जाल्ली आसा आनी परतून सुरवात जावन म्हाका दिसता ह्या नाटकान आमी काम करता. म्हणजे रेपर्टरीच्या पयल्या प्रोडक्शनान हांव आसा. सो म्हाका ते अभिमान दिसता. ओके, देव बरें करूं.